भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक चवथीची परबी। आज डॉक्टर अंजली निंबाळकर जी काँग्रेसची गोवा प्रभारी आसा आणि कर्नाटका काँग्रेसची एक लीडर आसा, तांणी एक विधान केले की माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जर चर्चेक तयार जायत जाल्यार काँग्रेस पक्षाची तयारी आसा की ते कर्नाटका मुख्यमंत्र्याक घेवन प्रधानमंत्र्याकडे वचून हाजेर तोडगो काडपाक। आज भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशच्या वतीन हांव तिका विचारूंक सोदतां की आज म्हादई विशय आसा कित्या खातीर। म्हादई विशय हाज्या खातीर आसा कारण कर्नाटकान निरंतर प्रयत्न केल्या की म्हादईचें आमचें उदक जें गोंयकारांचो हक्क आसा ते मलप्रभेन डायवर्ट करप। आणि जेन्ना हे प्रयत्न कर्नाटका सरकाराचे आसा, म्हणजे आज जेन्ना प्रवाहाच्या हाका सुद्दां म्हणजे जो तांणी रिपोर्ट दिला ताका सुद्दां आज विरोध करतात ते, आमकां जाय तितलें उदक मेळना म्हणून। तर म्हाका दिसता चर्चा करूं येता, पण चर्चा करच्या पयलीं हे जे डायव्हर्जनाचे जे कर्नाटकाचे प्रयत्न आसा ते म्हाका दिसता थांबपाक जाय। आणि जर ते प्रयत्न थांबले, तांणी पूर्णपणे जर कर्नाटकान थांबयले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशच्या वतीन आमी मुख्यमंत्र्यांक विनंती करतले की तांणी ह्या चर्चेक तयारी दाखोवची। पण जोपर्यंत कर्नाटका स्टॉप करिना तोपर्यंत चर्चा कसले करतले। चर्चा हीच आसा की गोंयकारांच्या हक्काचें पाणी तुम्ही डायवर्ट करूंक जायना। आणि हाज्या खातीर म्हाका दिसता तांणी ह्या म्हादईचें राजकारण करचें न्हय। आजपर्यंत काँग्रेसीन केला ते फक्त राजकारण। आज काँग्रेस पक्षाचोच एक अलायन्स पार्टनर विजय सरदेसाय हाणें स्टेटमेंट दिला की प्रवाह हे प्रवाह ते, किंवा म्हाका दिसता तांणी मिसगायड करपाचें बंद करपाक जाय। जेन्ना म्हादई ट्रायब्युनलाचो जजमेंट आयिल्लो तो कोर्टान चॅलेंज ना करपाचें डिसिजन हे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे तेन्ना मिनिस्टर आशिल्ले आणि विजय सरदेसाय तेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो। पण मुख्यमंत्री जायना बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी पयलें डिसिजन घेतलें ते म्हणजे हे डिसिजन जे ट्रायब्युनलाचें आसा ते चॅलेंज करप। तर म्हादईचेर आशिल्ली सिरियसनेस म्हाका दिसता जितली डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टीन दाखयल्या ती काँग्रेसीन केन्ना दाखयली ना। आणि म्हाका दिसता तांकां ते राजकारणाच्या पलीकडे ते केन्ना गेले ना। आज प्रवाह सारकी ऑथॉरिटी जर तयार जाल्या जाल्यार ती फक्त डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या प्रयत्ना खातीर आणि भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या प्रयत्ना खातीर। तर डॉक्टर अंजली निंबाळकर हांकां हांव परत एकदा सांगता की तांणी आपल्या मुख्यमंत्र्याक सांगचें की तांणी केल्ले डायव्हर्जनाचे सगळे प्रयत्न बंद करून हे म्हादईचें उदक हे गोंयच्या हक्काचेंच आसा हे मान्य करचें आणि ताज्या मागीर आमी डिस्कशन करुया।